नमस्कार. साहित्य दर्पण ह्या कार्यावळीक समीर दर्शकांक माये मोगाचो उर्बेभरीत येवकारांनी परत एकदा नमस्कार. इश्टानो, दर एका गोंयकार फाटली 30 वर्सां एक आवाज आमी आयकत आयल्या. आकाशवाणी पणजी. मुकेश थळी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. हो तो आवाज. मुकेश थळी एक बहुआयामी अशें व्यक्तिमत्व. एक साहित्यीक. साहित्याचे दर एक प्रकार ताणें हाताळ्ळा. एक अनुवादक. नाटकांच न्ही, कथाय अनुवादीत केला. एक कोशकार. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार एक बरो मनीस. 2024चो अतिशय मानाचो आनी प्रतिश्ठेचो असो साहित्य पुरस्कार तांच्या रंग तरंग ह्या निबंध झेल्याक मेळ्ळा. आनी त्याच खातीर तांच्या साहित्या विशीं आनी तांच्या विशीं एक भासाभास करपा खातीर ताका आमी खास हांगा आमंत्रीत केल्लें. मुकेश बाब, नमस्कार. नमस्कार. आनी परबी खूब बरें दिसलें. मुकेश बाब, तुमचे सामको ह्या दिसांनी अभिनंदनाचो पावस पडटा. म्हणजे तूं जर सोशल मिडियाचेर वच किंवा इलेक्ट्रीक मिडियाचेर किंवा प्रिंट मिडियाचेर, इतलेंच कित्याक आदरणीय सकाराम बाब बोरकारान एक तुमचे लेख बरयल्लो, तो महाराष्ट्रान सगळ्या पुरवणीचेर आयलो. सकाळ पेपराची पुरवणी भोव अभिमानाची गजाल दिसली आनी आमकां खूब आनंद जालो. पयलो प्रश्न हांव असो विचारता की इफ आय एम नॉट मिस्टेकन जाल्यार 1979 तुमी बोर्डाक दुसरे आयिल्ले. SSC बोर्डाक. आनी एक प्रेस कॉन्फरन्स एका बऱ्याशा प्रतिश्ठीत अशा हॉटेलान जाल्ली. आनी हांव म्हज्या पत्रकार मित्रा बरोबर थंय आयिल्लें. कित्याक म्हाका हें वातावरण खूब आवडटा. म्हणजे आनंदी मनीस जो आसता आनी तुमी थंय सत्कार बी करतात. त्या वेळार आशिल्लो, आतां करनात ते. आनी तुजी तेन्ना हांवें मुलाखत घेतिल्ली. ल्हानशी मुलाखत नेमाळ्यांनी आयिल्ली. आनी आज घेता. आनी 79 ते 2024 पुरस्कार मेळ्ळ्या उपरांत आतां घेता. हो सगळो प्रवास जो आसा हातूंत आमचो मुकेश थळी कसो तयार जालो किंवा कसो घडलो? हें कोइन्सिडन्स तुमी सांगलें तें बरें केलें. कित्याक 1979 हांव एका स्कुलांतल्यान प्रियोळीच्या शिक्षा सदन गोवा बोर्डाक SSC दुसरो आयिल्लो. तेन्ना तुमी म्हजी मुलाखत घेतिल्ली. आनी आज जी मुलाखत घेता ती कंप्लीट वेगळेंच फिल्ड. म्हणजे मागीर आयुश्य त्या उपरांत आयुश्यभर हांवें साहित्यीक साधना केली. खास करून निबंध, सगळे वेगवेगळे तरेचे अनुवाद, नाटक, वेगवेगळे साहित्य प्रकारांचे आवडीन केले. आनी मुखार वचून बेजिकली आनंदाचो भाग आनी ते आंगांत घराण्यांत आमचे आसा. संगीत आसूं, नाटक आसूं, साहित्य आसूं, तें फक्त फुडें व्हेलें अशें म्हणटा हांव. एक लिगसी, दायकी. आनी ताजो आनंद घेवन आनंदी रावन आनंदान दिलें आनी लोकांनी ताजो आनंद खोस घेवची, हो बेजिकली हेत. आनी आज हें मेळून आनंद म्हाका पुरस्कार मेळून साहित्य अकादमीचो खोस जाल्यात. पूण एक मातशी आनीक वयली जबाबदारी, कारण सेंट्रल गव्हर्मेंट, केंद्र सरकार, भारत सरकार तुजी तोखणाय करता हाजो अर्थ पयलीं जबाबदारी वाडटा. आनी बरें बरोवं जाय, कसदार बरोवं जाय हें. कारण तुजी 8 पुस्तकां आसा पळय, सामकी तोला मोलाची आसा, सामकी बरीच आसा. सो म्हाका एक सांगात की वळेसेर तुमचें पयलें पुस्तक आनी ताका कला अकादमीचो पुरस्कार मेळिल्लो वा कोंकणी अकादमीचो मेळिल्लो. म्हाका दिसता BA तें लागिल्लें. सो पयलें पुस्तकाक इतलो तुमकां मान सन्मान मेळ्ळा. पूण मागीर तुमी आयले गोंय विद्यापिठांत. 6 वर्सां तुमी विश्वकोशाचो अभ्यास केलो. बरोबर. पूण मागीर अकस्मात आकाशवाणीचेर कशें पावलें? ज्योतिबाई, कितें जाणा, म्हज्या भितर तुमी विचारले तें बरोबर आहा. हो प्रश्न म्हाका खूब जाण विचारता. एक म्हणजे हांव मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटी, म्हणजे कितली अश्योच कला कौशल्य आंगांत आसा. त्या वेळार मागीर कितें जाता जाणा की आतां आमच्या घरांत संगीत आसा की सगळे वाजयतात, आदोगाद आसा म्हजो भाव, बाकीचे सगळे. पूण आपण एकूच कितें तरी घट जाय न्ही. म्हणून हांवें संगीत म्हणल्यार हांवें साहित्यूच धरलें. तशें विद्यापिठांत 6 वर्सां उरलो इन रिसर्चींग कोंकणी सेक्शन ऑफ विश्वकोश. पूण म्हाका ही मिडियाची बघची इतली आवड आशिल्ली, पत्रकारितेची, जावं ट्रान्सलेशन करप, फास्ट बातम्यो आवड. म्हणजे अलर्ट रावन तें आनी सगळें चॅलेंजींग. आनी आवाज एक बरें करून त्यो बातम्यो दिवप. तुमी आतां सुरवातीकूच म्हणलें त्यो. आनी कोंकणी न्ही, ते वचत थंय म्हणजे कोंकणीचें प्रेम म्हाका तें व्यक्त करूंक मेळ्ळें. प्रभुत्व सामको कोंकणीचें तुमचें. हें तुमी म्हणटा. म्हणटकच हांव हांगाच्यान विश्वकोशांतल्यान, त्या कोंकणी विश्वकोशांतल्यान कोंकणी बातम्या कडेन रेडिओचेर जॉयन जालो. पूण हे सगळें 30 वर्सां तुमी काम केलें तेन्ना केन्ना एकदम अशें बरें दिसलें की व्हडल्याचे तुमकां संदेश अनुवादीत करचे पडटा, एखादे बातमी, केन्ना अशें कितें जालां प्रॉब्लेम किंवा हें? ज्योतिबाई, तुमी आतां जें विचारलें की रेडिओचो अणभव, एक्सपोजर, पयलीं गजाल एक्सपोजर ताजो इतलो वायड आशिल्लो.
थंय राष्ट्रपतीची भाशणां येतालीं, खास करून तुजे डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम येयला म्हणजे विज्ञानीक उतरावळ आसताली, नॅनो टॅक्नॉलॉजी म्हण नाका, नॅनो सेकंड आनी अशे कितलेशे डिजिटल कितलेशेच, आनी तें तुका चॅलेंजींग आनी वेळा भितर नेटान आनी अचूकपणान करूं जाय पळय. हें करून करून एक्सरसायज एक्झर्शन म्हणजे तकली फोडून तशें खाजो जावं तातूंतल्यान आव्हानां घेवन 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 म्हणजे हातार सामकें मागीर ट्रान्सलेशन तें बसलें आनी वेगवेगळे तरेचें बजेटां आसतालीं गोंयचीं दिल्लीचीं तीं ट्रान्सलेट करप, कळ्ळें न्ही. आमचें अदमासपत्रक म्हणटा अर्थसंकल्प ती थंय उतरावळ तोंडार जाय पडटा, डिक्शनरी पळोवपाक वेळूच आसना. कित्याक घड्याळा परत तुका सांगता आतां वचून बुलेटीन तुवें वाचूं जाय इतले लेवलाचेर. इलेक्शनां आसतालीं, इलेक्शन कमिशनरांच्यो बाकीच्यांच्यो इंटरव्यूज आसताल्यो त्यो हय त्यो इतले सगळे इतले लायव्ह आसताले एकदां म्हणजे उलोवपाचे दिल्लीक हिंदी समटायम्स मराठी इंग्लीश ते लायव्ह दिवचे पडटा पळय बायट वॉयस ओवर बी ते तातूंतल्यान हांव खूब एक वेगळें फील्ड तें वेगळे एरिया म्हाका फुलूंक मेळ्ळे. आनी आकाशवाणी म्हणजे कितें आमकां फक्त कानान तुका तितलें आसूंक जाय न्ही, कानान आमी आयकता न्ही, सो तितलें तें पावरफूल आसूंकूच जाय न्ही, आमी आयकूंक जाय, बंद करूंक जायना न्ही. आनी तितलें तुज्या आवाजान तें आमकां बरें दिसतालें, आमी आयकतालीं. मुकेश बाब, निबंध हो साहित्य प्रकार जो आसा न्ही तो खूब कठीण, कारण तो निबंध एक म्हणजे अफाट तुका वाचन जाय आनी दुसरें म्हणजे कितें वैचारीक एक ताका बैठक जाय. आमच्या तर साहित्य अकादमीची इतली वर्सां जर आमी पळयत न्ही तर म्हाका दिसता तूं धरून दोगांक जाणां साहित्य अकादमी दत्ताबाब प्रवास वर्णन, कारण तो विशयच निबंध म्हणटा तो एक दुर्मीळ अशें साहित्य प्रकार. सो तूं हाजे कडेन कसो वळ्ळो? बेसिकली ज्योतिबाई म्हाका तुमी आत्तां म्हणलें तशें जे कठीण कठीण तें म्हाका आवडटा. गणित धरून कठीण सोंपें आसल्यार तें करपाक कांय न्ही. हो ग्लास काडून थंय दवरलो, तो ग्लास काडून तो वयर हवेंत तुडोवन परतो थंय दवरप बी म्हणजे उदक उडयनासतना तें म्हत्वाचें. म्हाका तें हो पयलीं सुद्दां आवडटलो. तुमी उत्तरूच तुमच्या प्रश्नार आसा तें म्हणजे तातूंत भितर सगळे तरेचे रंग आसता निबंदा भितर. तातूंत संदेश आसूं जाय, कितें तरी विचार आसूं जाय, वाचन तर जायूच जाय, नाल्यार तो पोको, नाल्यार तो वाचीन दिसना तुका. तुमी म्हणलें पळय तो वाचीन दिसूं जाय, आवाज तुगेलो आयकन दिसता रेडिओचेर, कितें गाणें तें आयकन दिसता. निबंध तो दिसता 890 उतरांचो पूण तो खूब खोल आसता, दाट आसता, तातूंत अंतप्रवाह आसता, तातूंत काव्यमय भाशा जाय म्हणजे प्रतिका प्रतिमा. आतां पयर कोणें म्हाका सांगलें नवेंच पुस्तक आयिल्लें दोतोर ती तुवें बाल ती कुळागरांत बिमलां पळय आसा न्ही मुकेश बाब, ती बिमलां बरें बिमलांचे झुंबर उमकळटाले अशें बरयलें पळय न्ही ते आपल्या बाली थंय स्टकअप जाली म्हणून. म्हणजे ती अशी वर्णन लालित्य पळय न्ही जावं आनी खंयचें तें सोंपें न्ही. आनी एका मोठ्या निबंधकारान म्हणलां की निबंध हो कठीण इतल्याच खातीर कारण निबंधांत तूं स्वता तुजें आत्मप्रदर्शन सगळें आत्म अभिव्यक्ती करता आनी तातूंत तूं एकटोच आसता. देवळा कुशीक बी पळय तळी आसता, तळी त्या तळयेंत तूं सरळ भितर बुडूं येता म्हणून म्हणजे फसूं शकता, इतलें डेंजर. आतां कथा जर आसत जाल्यार मातशें नाटक आसत जाल्यार ना तें म्हजें वाक्य न्ही, तें प्राध्यापकाचें किंवा त्या वावराडेचें म्हणूं येता, म्हजें वाक्य न्ही, बरयलां हाणेंच तरीकूय म्हणूं येता न्ही. हांगा त्यो कालवळ्यो करूं मेळना. सो दॅट्स द रिजन सारकें तुवें तें कोरीव दवरचें पडटा. वाचन म्हणजे ज्योतिबाई चालूच आसता. वाचन म्हणजे तो एक हे कसो एक्सरसायज आसता पळय. आतांचे भुरगे जिमां पळयता तशें आतां जिमां वतकच ते हात बी बरें तांचे पीळ बरें येता. तशें म्हाका दिसता की तो म्हणजे सामकी आवड. कांय दर दिसा हांव कितें तरी वाचताच वाचता, सगळ्या भाशांनी वाचता, इंग्लीश वाचता, फिक्शन वाचता, न्यूज कितें जगांत कितें घडटा तें वाचता. तें चालूच आसता एक सारकें. तातूंतल्यान तुका एक लुब्रिकेशन म्हणटा पळय फ्युअल कशें चार्जींग जाता, मोबायल बी आतां पळय तसो हांव चार्ज जाता. म्हणजे वाचतकच बरें दिसता हांवें काय बरें बरयलें रे म्हजे भाशेन हांवें किंवा बाकीच्यांनी केन्ना बरयताले अशें जाता. सो बरें वाक्य सुद्दां मेळ्ळें तर दीस बरो दिसता, दीस बरो वता. आनी अशें तरेन केन्ना तरी ती चालना अशी भितर आसता ना ज्योतिबाई म्हणजे भितर तुज्या मेंदवांत ती चलत रावता. कितें तरी तुका नवें पळयलें तो आनंदाचो भाग बेजिकली. म्हणजे यू हॅव टू एन्जॉय रिजॉयस इन दॅट. म्हणजे एक सारकें तें बरें बरें वाचलें काय ना सगळें मल्याळम बाकीचे भाशांतले कन्नड तुजे बंगाली तांची ट्रान्सलेशनां मेळटा न्ही आमकां. आमी वाचतात कळटा अरे बाबा केदे ह्यो ज्यो कादंबऱ्यो बरयल्या. दुसरें तुजें सामकें हातखंड म्हणटा तें अणकार. कितलेशेच कठीण मजा म्हळ्यार आमी जेन्ना अणकार कोंकणीन धाडटा पळय तें वेगळें, जावं तें इंग्लीश आसूं हिंदी मराठीन आमी कोंकणी धाडटा. तूं कोंकणींतल्यान तूं इंग्लिशीन व्हरता कारण ती आमची भास न्ही, कळ्ळें तुका. म्हणजे हें तूं कशें करता? तुवें आतां बिमलाचो घोस झुंबर तो इंग्लिशीन व्हरप ही सादी गजाल न्ही. कशें जमलें कशें तुका? म्हणजे 55 कथा तुवें आमच्यो हातून व्हेल्या, दोन केल्या बरोबर.
म्हणटकच एकदां कितें जालें जाणा ज्योतिबाई खूब पयलीं चंद्रकांत बाब केणी आशिल्ले तेन्ना कथाकार खूब जाण लोक अशे म्हणटाले कोंकणीन कांय ना रे ते इज ऑल ट्रॅश देर इज नथींग इन कोंकणी नो डेप्थ इन दॅट वायट दिसतालें म्हाका सारकें खूब कळ्ळें न्ही म्हणजे अशें कित्याक म्हणटा आमचे भाशेक कितें म्हणटा हांव जाणा न्ही कांय जाण खूब म्हणटकच चंद्रकांत बाब म्हणलें अशें कितें उपाय कितें काय म्हणटा तो उपाय आनी कितें तें म्हणपा इंग्लीश करपाचें भल तुवें आनी कितें तुकाय समाधान तूं पळय आतां ताणें लीड घेतली आनी मागीर त्यो एका पेपरान छापून आयल्यो कितल्योश्यो आतां मागीर हांवें कितले कांय जाणांच्यो बऱ्यो साहित्य अकादमी जर्नलां आयल्या आमच्या फ्रंट लायनाचेर व्हडले व्हडले मॅगझिनांनी आयल्यो हांव चिंतून नासलें पूण म्हाका तो उजो आशिल्लो भितर उजो म्हज्या भाशेंतलें साहित्य इतलें बरें आसा की तें तुमी वाचिनासतना ओरिजिनल कोंकणी काय ना तूं अशें म्हणू नाका इतलें म्हाका फील 55 कथा करप ना आनी ते कशें जावन गेले धडाको लायलो तर ते आय वॉज व्हेरी यंग मे बी 33, 35 अशें हांव म्हणटा आतां कितें म्हातारो जालो अशें न्ही पूण आतांय बरें पूण तेन्ना तें दर आयतारा एक कथा आरे बाबा आनी डिटेल वचची पडटा ज्योतिबाईली कथा आनी कोण तो शशांक सेताराम म्हण कथाकार तुमी आयकला ताजी कथा आनी ती काणकोणची भाशा इतल्यान तेन्ना ते हें ना आतां वॉट्सॅप बी तसलें कांय ना चंद्रकांत बाबाली केळी घेवन ताका दाखोवपाक मडगांव वचचें पडटालें ते दाखयले शिवाय छापूं नाका म्हणटा म्हणजे अशें हें करून ते एकदांचें एक धडाको लावन तें केलें कळ्ळें न्ही खंयच्यो कथा तुका खंयच्या लेखकाच्यो कथा तुका कठीणच्यो दिसताल्यो ग्रामीण कठीण कथा खुबूच कठीण वताल्यो कारण तातूंतली भाशा पळय येता न्ही म्हणी ओपारी येताल्यो तातूंत दोन अर्थांचे अशे दोन अशे अर्थ आसपी उतरां येतालीं कळ्ळें न्ही कोण सांगपाक शकता कोण आतां पुंडलीक नायकांच्यो कथा हांवें 10-15 केल्यो त्यो ताचे सारक्यो आनी कठीण म्हणजे ना कोणी जर म्हणटा न्ही आपूण ट्रान्सलेटर म्हणटा ताका त्यो कथा व्हरून दिवपाच्यो हाका लागून म्हणना की हांवें बऱ्यो केल्या बट ताका आवडल्यो त्यो आनी लेटर ऑन ही वेंट टू US थंय वतकच ताणें त्यो कथा बिता बऱ्या पडल्यो वचपाक आनी मागीर इटलीक गेल्लो पुंडलीक बाब तेन्ना ताणें त्यो व्हेल्या बाकीचे हांवें तागेल्यो धालो सुद्दां अणकारीत करून दिल्या कळ्ळें न्ही आनी ही लायक्ड इट कळ्ळें न्ही एक करंट म्हणून एक शब्द वापरलेलो अजून ताका याद आवता हांवें बरोसो शब्द वापरलेलो करंट मनशा भितर म्हणटा कळ्ळें न्ही म्हणजे ते दोग जाणां मेळपाक सोदता मदीं हें आसता उदक ते करंट म्हणजे दोन करंटां हांवें तो शब्द ताणें वापरलेलो हांवें घेतलो एक करंट म्हणजे उदकाचो प्रवाह दुसरो करंट तांची ओड दोगांची ते ताका इतलें आवडलें थंय लोकांकूय आवडलें इटलीक पावलो तो म्हणजे अशें ते शब्द सोदपाकूच खाजोवचे पडटा तकली आनी एक शब्द सुद्दां हांव आतां इंदिरा गोस्वामीची हांवें कादंबरी केल्या न्ही तातूंत एक अशें वाक्य आसा की ती फुलां सुकली सुद्दां ताचो वास वचना आतां खंयचें फूल ताणें नांव दिलां तें खंयच मेळना मागीर तें कळ्ळें की वोंवळां म्हणून तें वोंवळां सुकतकीर न्ही तें सोदपाक तुका 8-10 दीस वता ताका विचार सो कितल्यान तुवें इतलो नाटकां केल्या नाटकां ज्योतिबाची म्हणून एक हाजे पळय हांवें केली न्ही खूब केली नटसम्राट कोंकणीन केलें इंग्लीश केली एवो इंद्रजीत म्हणून बादल सरकाराचे केले त्या ताणें खूब वर्सां हालीं केले एक 10 वर्सां पयलीं ते ताणें जवळ जवळ 30 नाटकां बरयल्यां इज द ग्रेटेस्ट मॉडर्न इंडियन प्ले रायट म्हणून तागेले ते हरशीं हांवें इंग्लीश मेजर दवरलें हिंदी वाचलें मराठी वाचलें ताका एक रिदम आशिल्लो फ्लो आनी हो बरो हुशार इंजिनियर कोण बादल सरकाराचो अभ्यास केलो तातूंतल्यो विचारधारा केल्यो तरी 2 म्हयने अभ्यास करीतूच आसा आरे नाटक केन्ना अजीत केरकार नटवरी म्हाका विचारता म्हाका जर सामकें स्पश्ट कळून न्ही जेन्ना ते भितर गेले न्ही 2-2.5 म्हयने फक्त अभ्यास केलो म्हाजे आतां म्हणलें गणीत सॉल्व कशें करपाचें हो म्हणलें म्हणटलो हांव हल्लो मागीर एका फ्लोवान पळय केलें न्ही की नाटकाक पयलें प्रायज मेळ्ळें आनी म्हाका पयलो आनंद मेळ्ळो प्रायज बरें आहा बरें केलें म्हणून पूण तूं वता प्रॅक्टिसेक वता विचारता हांव प्रॅक्टिसेक तुवें म्हणलें पळय न्ही प्रॅक्टिसेक म्हाका वता कित्याक उच्चार पळोवपाक वता आतां समज एक पात्र जर जबाबदारी आहे तुमी आनी हांव म्हणूं शकता तें पात्र म्हाका ती जबाबदारी अशें म्हणटा पळय म्हणजे तो कोण घरांतले काम करपी भुरगो तो म्हाका नाका तें आवा अशें आवाज पळय ते हे टोन पळय हांव कागदार दाखोवंक शकना मातशें म्हाका हें जाय सांगपाक वता ते सहकार्य करता आनी ते वयल्यान म्हणटा की तूं एकटोच नाटककार जो स्क्रिप्ट दितकच संहिता नाटक जाय मेरेन जीव खायत आसता उर्बा दीत आसता आपूण येता आनी आनंद घेता म्हण ल्हान भुरग्या भशेन कुतूहलान म्हाका तो खूब आनंद मेळटा हाजो ह्या साहित्याचो सुद्दां हांवें तुमचें नाटक पळयलां हांवें कथाय वाचल्या निबंध एक नवें पुस्तक तें हांवें वाचूना जें परीच तुजें आयलां तें पूण म्हाका तुजें एकदम तोखणाय जी दिसता न्ही तुवें एक माईचेर लेख तुज्या आवयचेर आनी खाणा जेवणाचेर म्हणजे कितें सांसव घोटाचें सांसव तिसऱ्याचें सुकें आनी कितें कितें तें बरयल्लें हुमण सो हे एका चल्या भुरग्यान बरोवप म्हणजे इतलें निरीक्षण शक्ती तुका केन्ना रांदपाची काय पाळी येवना अशें दिसता पूण इतलें समरस जावन तें बरयलें कशें काय म्हणून
न्ही न्ही ज्योतिबाई तुमी माईची याद काडली तुमी माईक मेळ्ळ्या आनी माईच्या हातचें खालें म्हजे आमी. आवय खाले लाडू केन्ना खाले याद काडी आनी म्हाका ते हांव म्हणजे बॅगार धरून ऑफिसांत हाडटालो लाडू बी सगळ्या म्हाका संवय म्हणटकच ते पळय माईचें पळय एक तर माई म्हणजे आमची व्हडली मेंटर कशी एक वेगळें विद्यापीठ भाशेचेंय बी कोंकणी आनी रांदता आसतना तिगेले तिची आवय तशी आशिल्ली बरी रांदपी माड्डोळा आनी ती माई बी भुरगेपण हांवें पळयलां केन्ना तो खेळप अशें कमी पूण कितें चुकून जर इतलें कमी पडत मातशें चड कमी जालें तो गरम जावप पूण माईलें सामकें परफेक्ट आसतालें रांदप रुचीचें सगळें जिनस ते म्हण हांव तिका फाटल्यान केन्ना विचारप प्रश्न बी ते रांदतना बिनतना बरी बरी केन्ना केन्ना ती बेजार जाताली म्हणजे ते कॉन्सन्ट्रेशन आसतालें उडोवपाचें हय तूं वतालो रांदचे कडेन रांदचे कडेन वतालो मागीर ती कितें कोंकणीचें विचारतालो केन्नाय म्हणी ओपारी बी आतां मागीर पळयता तुगेलें ते दीसभर डायरी घेवन बरीच आसता तूं अशें म्हणटाली ती पूण ती खबर आशिल्लें हांव तें कितें तरी करतां कोंकणीचें डॉक्युमेंटेशन नवी एक म्हण समज आयली तिच्या हातूंतल्यान तोंडांतल्यान एकदम येताली म्हण तें म्हाका इतलें तुगेलें खाण जेवण म्हणजे अशें रुचीचें खालें हांवें म्हणजे वजनूय वाडलें म्हणजे आनी सगळे तरेचे व्हेज नॉन व्हेज इवन हांव भायर युजली पुलाव फ्रायड रायस बी खायना पूण माई इतली बरो करताली विच इज अ मॉडर्न रेसिपी डीश आय मीन डीश कळ्ळें न्ही तर ती इतली बरी करताली ही तुगेली क्युलिनरी आर्ट पळय इतली पावरफूल म्हणजे आतांक तिचें कितें अन्नपूर्णा सगळें म्हणटाले लोणचें आतां आयलीं पळय तोरां आयलीं काय लोणचें करप हांवें आवडीना करप नेवऱ्यो तिक्षो नेवऱ्यो सगळें वर्सूय भर म्हणजे माईलें कितें एक स्पेशल आसतालें तूं तें बरोवन म्हणजे स्पेशल तूं मागीरचो टायम घेवन तें बरयतालो हय आनी मदीं मदीं विचारप कळ्ळें तिका मूड भरलें काय त्या टीव्ही पळयतना विचारल्यार ती बेजार जाताली पूण ते म्हाका तेजे बद्दल खूब आदर आशिल्लो तुमी म्हणलो म्हणून ज्योतिबाची एक सांगता हालींच म्हजो एक निबंध हातूंत आयिल्लो मौज मागून घेतिल्लो मौज दिवाळी आनी संवाद सेतू म्हणून पुणे तांणी घेतलो ताजेर गोंयच्या फुलांचेर आनी माड्डोळेच्या जायांचेर खास बरयलां हांवें जायांची पुजा तर म्हाका महाराष्ट्राच्या कितल्या बायलांनी फोन करून विचारलें तुमी म्हणटा तशें आतां हें तुमी खावपाचें हांगा बायलांकूच फुलांचें हें आसना सेन्सिटिविटी म्हणून संवेदनशीलता हे बघून हो मुकेशराव म्हणजे आम्हाला खरोखर आश्चर्य वाटलं तोजीत हांवें म्हणीचेर बरयलां आनी संवाद सेतू हें गोंयची फुलां आनी सुगंध गंध ताचेर बरयलां कितलेशेच म्हणजे ते शेतांतलो वास मागीर द्राव स्राव किड्यांचो हांव इश्कोला वतालो वाटेर पळय आसताले तरी तेजे किड्याचे आवाज हे स्राव येता पळय द्राव मातशें तातूंतल्यान येता ते कॅमिकलां कळ्ळें न्ही वास येता तुजें व्हडलें भाग्य म्हळ्यार तुका रवींद्र बाबाचो सांगात मेळ्ळो आनी रवींद्र बाब हांव वतालें खूब पयलीं आनी तो म्हाका म्हणटालो की मुकेश थळीक बरें भविश्य आसा बरो वाचन घेता बरीं पुस्तकां व्हरता तर एक नातें कशें तुवें हांव ज्योतिबाई तुमी हो खरोखर हो प्रश्न म्हाका आवडलो कित्याक हांवें आतां पुरस्कार मेळटा म्हाका याद जाली साहित्य अकादमीचो की रवींद्र बाबाक ज्ञानपीठ मेळिल्लो खूब कितें कितें मेळिल्लें भोवमान म्हाका हांव तांचे कडेन पावलां 10 वर्सांचो आसतना म्हजे मामान कितें केलें आजोळेच्या वाड्डोळा की बरयत आसतालो एक सारको बरयत तांकां काय कळनाशिल्ली कविता काणी कितें ताणें म्हणलें गांवांत एक लेखक आहा ताजे कडेन तुका व्हरतां तूं थंय मार्गदर्शन घे ताणें म्हाका व्हेलो तेन्नाच्यान हांव म्हणजे ताणी म्हाजी अपुरबायपण केली खास करून जे प्रेम पळय म्हाका दिलें न्ही ज्योतिबाय तें माधवी आसतालें तांची भाची आमी दोगांकूय तो वतालो वॉकाक घेवन प्रोग्रामाक घेवन दिवचले वतालो कोंकणी शणै गोंयबाब जल्मशताब्दी बाकीचे म्हजें करेक्शन करून आपुणूच धाडटालो बी कोंकण अमुकातली ती हे बी कोंकण भारती बी कितें मॅगझिनां म्हणजे इतलें आनी पुस्तकां मागीर मागीर कॉलेजांत पावलो हांव सदांच आसतालो आत्रे पयल्यान थंयच आनी हें बी आमची सिगमंड फ्रॉयड आसूं आमचे मार्क्स आसूं खंयचे आमचे फिक्शन आसूं बाकी वेगवेगळे सगळे थंय बाकी बाब येतालो बोरकार लक्ष्मणराव सरदेसाय व्हडले व्हडले महाराष्ट्राचे लेखक तांचे कडेन जेवपाक खबर हांव तांचे कडेन खातालो जेवतालो मातशे आदारान भंय दिसतालो तांचे कडेन म्हणजे तांचे कडेन उलयतना कित्याक ते व्हडले लेखक हे कळटाले म्हाका इतलें भाग्य म्हाका म्हणजे खरोखर एज यू सेड की तांकां ज्ञानपीठ मेळटकच तांणी एका मुलाखतींत म्हणिल्लें की सुरवातेकूच म्हज्या फाटल्यान एक 2-4 लेखक घडले म्हज्या प्रभावान ताची नांवां घेतलीं तातूंत एक म्हजें आशिल्लें आनी म्हजो भाव आदोगाद अमोल तुमी वळखता तो आयलो आनी म्हाका म्हणपालो हो पुरस्कार व्हडलो तुका मरे म्हणपालो म्हणजे खरोखर ताणें म्हणजे आंगार कांटो येता की हो आशिर्वाद न्ही तांचो ताणें होळे सरान म्हाका दिसता तुमकां प्रस्तावनाय दिल्या बरें सुंदर प्रस्तावना दिल्या पयल्या पुस्तकां आशिर्वाद आतां तुमकां म्हणलें पळय तो फाटल्यान उलयतलो तुमचे कडेन सगळ्यांक सांगतालो तो पुस्तकां वतालो सगळें व्हरप सगळें वाचप आनी केदो व्हडलो मनीस ताची फॅमिली तुमी पळयल्या कितली मायेस्त फॅमिली हो शब्द मायेस्त फॅमिली हरची आनी तुमकां दोगांचोय माधवीचोय मेळ्ळो माधवी मेळ्ळें चर्चा करपाक माधवी मोरलेस म्हणजे मातशें सिनियर पुणून बरोबर आमकां तो व्हरतालो सगळ्याक दुसरें म्हळ्यार तुमचें घराणें जें आसा थळी म्हणटा तें संगीत वाचन किंवा एडवोकेट अमोल थळीक आमी वळखता ताचें वाचन तर अफाट आसा ताच्या हें सगळें ताचेर तुजो परिणाम कितें जालो
ते म्हाका ज्योतिबा हे सगळे ल्हान ल्हान प्रकाश तळीबाब हय हय ते सगळें घरांतलें जालें. तुमी म्हणलें पळय 3 पिळग्यांचें आमच्या घरांत संगीत आसा, तातूंत कला आसा, तातूंत साहित्य आसा, तें चालूच आसता. तुमी जर संगीत कोणाक आवडनासतना जो आमच्या घरांत चवथीक बी वचत तो दुयेंत पडटलो. म्हणजे चालूच आसता, वाजयता ते वेगवेगळे राग वाजयता, कोण पिटी वाजयता, कोण आनी कितें, म्हणजे चालू आसता संगीत सारकें. वेगवेगळे तबला सोलो वाजयता, पखवाज हे ते भजनां प्रोग्राम चालू आसता सारके. म्हणजे हें वातावरण भुरगेपणांतल्यान हांव इल्लोसो आसतना जेन्ना पळयतालो, म्हणजे तें सगळें तुका कितें जाता बरयतना ती लय येता. हांव बातम्यो वाचता पळय ती म्हाका लय मेळ्ळी थंय. लयकारी म्हणटा पळय सगळे ते वाजोवपी ते हांव हातूंतूच गेलो साहित्यान. पूण अदरवायज तुका आतां कितें चल्लां आतां. काल हांव नाटकाक गेल्लो एका, म्हाका गायतानाच ती कळटालीं बायलां, कळ्ळें न्ही, हो आतां भूप राग चल्ला, किंवा हो पर्टिक्युलर तो भाग्यश्री राग चल्ला, हो भिमपलास चल्ला, किंवा हो एक ताल चल्ला मात्र हो 12 मात्रांचो. तुका शास्त्रीय संगीत आवडटाय बी? सामकें बेसिक्स ह्यो कळटा, कित्याक घरांत तें चालूच आसता न्ही चर्चा. म्हणजे माई सुद्दां कळटाली, म्हणजे तें आयकून आयकून कानार पडटा. त्रास कसलेच ना. विना सायास म्हणटा मराठीन तशें, एफर्टलेसली ते कानार पडून पडून तुका हें जाता. आनी तें संगीत घरां आशिल्लें पळय, हेच तुमी म्हणलें तें वातावरण निर्मिती भोंवतणी म्हाका अशी मेळ्ळी, आयती मेळ्ळी बी म्हणना. फक्त कितें आपणें रिसेप्टीव रावं जाय. नाल्यार उदक हांगा उदक वता, तूं जर असो करून पिवलो ना, तुजे भितरूय जाय कितें तरी एक जाय एक घाल्लें प्रसाद, की बाबा तें तुका तें तुजी प्रतिभा फुलता. आनी प्रतिभा ही अशी आसा की ती आपणें मेकळीक दिवं जाय, ती फुलत रावं जाय फुलारो. आनी मस्ती करून उपयोग ना. मस्ती म्हणजे कशें मनीसपण सांबाळपाक जाय, सत्याक धरून रावं जाय लेखकान. हय. आनी तुजो अत्यंत आवडटो असो लेखक खंयचो, गोंयचो आनी गोंया भायलो? ताका तुजो प्रभाव पडला किंवा तुका तें आवडलां? म्हाका गोंयचे 2 लेखक खूब आवडले. एक रविंद्रबाब केळेकार, हो म्हजो मेंटर, जो वैचारीक लेवलाचेर इज व्हेरी पावरफूल. आनी दुसरो लेखक पुंडलीक नायक, बिकॉज ही इज अ फिक्शन रायटर, नाटक कथा बी ताजे व्हेरी पावरफूल आनी फूल ऑफ क्लॅरिटी, कळ्ळें न्ही, ती आवडल्या. राष्ट्रीय लेवलाचेर खूब खूब लेखक आसा, म्हणजे विविध भाशांतले आसा. ताका कांय अंत ना. कोणाच्यो कथा आवडटा, कोणाच्यो कादंबरी आवडटा. सुनील गंगोपाध्याय आनी भैरप्पा हांच्यो, सुनील गंगोपाध्याय इज बंगाली, भैरप्पा इज कन्नड. तांच्यो म्हाका कादंबरी आवडटा, म्हणजे टॅरिफीक सामकी आवडटा. अनुवादीत केल्यो म्हणून आमचे कडेन पावल्यो. उमा कुलकर्णीन ताची 50 पुस्तकां मराठीन हाडली, मेळ्ळी वाचपाक. आनी म्हाका तो मेळ्ळाय बी भैरप्पा. हांवूय घेतले इंग्लिशीन इंटरव्यू तेजी घेतल्या. सो ताजे ते म्हणजे ते तुमचे सारकेले मनीस जेन्ना अनुवादीत करता म्हणून ताजें साहित्य आमचे मेरेन पावता. नाल्यार आमकां खबर खंय आसा कन्नडा, गिरीश कर्नाड खंय खबर आशिल्लो, किंवा खबर नाशिल्ली न्ही, सुधामूर्ती खंय खबर आशिल्ली. हें अनुवादीत केल्या म्हणून तें आमच्या मेरेन पावलां. आतां फुडें फुडें कितें तुमचें? आतां इतलीं 8 पुस्तकां आसा आनी ती सगळीं जबरदस्त पुस्तकां आसा. म्हणजे अशें न्ही की एक बाय मातशें उजें दावें न्ही. सो फुडलो तुमचो हें कितें? आतां ज्योतिबा तूं म्हणलें ते प्रमाणे म्हणजे कायमची म्हजी एक हें चालू आसता भितरल्यान, म्हाका करू करू करून याद जायत आसता ती, म्हणजे नाटक कोंकणी खातीर मौलीक स्वतंत्र नाटकां कमी. तुमी परिक्षक म्हणून काम केलां नाटकाच्या स्पर्धेंत, तुमकां खबर आसतलें की अणकारीत बरें ती जावंकूच जाय. पूण नवीं येत जाल्यार बरें दिसता न्ही पळोवपाक स्वतंत्र नाटकां. तें म्हाका तकलेंत आसा. आनी कादंबरी म्हाका तकलेक घोळटा. आतां मातशें निवांतपणां आसा, म्हणजे आतां नोकरी आकाशवाणीची धांवपळ बी ती ना, ताका लागून निवांतपणांत कादंबरी एक बरोवपाचे तकली आसा. नाटकां इट वील कंटिन्यू, तें चालू उरतलें, कित्याक ते म्हाका सगळें मागता. तांकां ओरिजिनल पयलीं जाय आसता, फर्स्ट प्रिफरन्स. हे 60 वर्साच्या काळांत फाटल्यान वळून पळयतना तुका कितें दिसता की आपूण सारको योग्य मार्गार पावलो, की आपल्या आकाशवाणीची हातूंत बरीच आपली वर्सां गेलीं, 30 वर्सां थंय मातशें आशिल्लें जाल्यार आनी 10 पुस्तकां इतलीं आशिल्लीं, किंवा ओके चल आकाशवाणीचें एक तेंय क्रिएटिव्हच आसा. बाकीचें कितें दिसता? प्रश्न बरो आसा ज्योतिबाई. आतां फाटल्यान वळून पळयता म्हणजे 60च्या हाजेर म्हाका दिसता की ऑफकोर्स लायफ म्हणजे कितें आसता, सुख दुख्खां चड उतार वेगवेगळे तरेचे ते मागीर घरचे आसूं, मागीर तर ते येतात आनी येवंकूय जाय. हांगच्यान मुंबय जर स्ट्रेट रोड आसलो जाल्यार वचपाक कंठाळो येतलो गाडी घेवन. म्हणटकच ते इट वॉज देर, ते तुका शिकोवन वता कितें कितें. आकाशवाणीचेर ओके तें केलें हांवें, कित्याक थंय खूब खूब एक्सपोजर मेळटा. भौतीक जिवन पळय, सगळें राजकारण, अर्थकारण, समाजकारण हें लेखकाक कळूं जाय. आनी तें तुका आकाशवाणीन भिडून भितर बुडल्यारूच कळपाक व्हेरी न्यूज. म्हणटकच तें म्हाका मेळ्ळें आकाशवाणीचें. बरें हें मेळ्ळें म्हाका, कित्याक आवाजाक एक म्हाका मेरी आवाज ही मेरी पहचान है तशें तुका पळयनासतना लोक अशें आतां की वांटपणां करता नुस्त्याक जाल्यार मातशें लज जाता. मागीर हांव वांटपणां करता जाल्यार तुमचे सारकेलो आरे मुकेश बरें म्हणटा, म्हणजे अरे हांव वांटपणां करता म्हणून तुका सापडलो म्हणजे हो मातसो चामटो अशें जावं येता.
म्हणून तितली त्या आवाजाची आकाशवाणी वळख दिल्या आनी हांव तृप्त असो जिवनांत. बेजिकली हांवें सुरवातीक सांगलें पळय आय इन पीस, म्हणजे शांतींत आसा हांव. आनी कोणाकूय तुमकांय दिसतलें असो केन्ना मुकेश केन्ना असो मरगळ्यो आयलो, हांसतलो खेळटलो, खेळकर जोक करतलो आनंदान, भितर सिरियस आसता वेगवेगळ्याचेर साहित्य प्रवाह चिंतन, पूण हांव खूब कंटेंट आसा, फुलफिल्ड, तृप्त आसा इन माय लायफ. एंड इज अ ब्युटिफूल गिफ्ट ऑफ गॉड हांव म्हणटा, कित्याक एक उपहार गिफ्ट ते बरें उक्ते करता पळय. तुमी रवींद्र बाबागेर गेले तशें तुजे कडेन कोण भुरगीं येतात केन्नाय, पूण आतांची पिढी पळय न्ही, पिळगी तशी सिरियसशी तुमी पळयलां आसतलें, हांवें सामको गरज ना. सिरियसनेस म्हणजे कितें जाणा की गांभीर्य जाय. साहित्य म्हणजे कितें, आमकां खंय खांक आयली, खेळण्यो आयल्यो तसली न्ही तसलो विशय न्ही तो. इट्स व्हेरी सिरियस. इट्स नॉट रिपोर्टींग, वार्तांकन वृत्तांकन न्ही. हांगा तुका अंडरकरंट म्हणजे कितें, सिंबॉलिजम म्हणजे कितें कळ्ळें न्ही, तें दिसूं जाय न्ही भितर, डबल अर्थ सगळें म्हणटकच तें शिकून बाबा फुडें करूं जाय. अशें मातशें आतांच्या भुरग्यांक माध्यमांचो स्फोट जाल्ल्यान ते दीसभर तांकां स्मार्टफोन मेळटा म्हणटकच अशें खंय तरी ते तातूंत घुसपले येता ते प्रोजेक्ट करपाक, पूण वाचन तांचें ना. वाचन ना. आनी तें तांकां हें जालां, 100 गजाली अश्यो गेल्ल्यान ते अशी दिशा पळय आहा न्ही ती सारकी उरना तांचे कडेन. आनी काय खबरूय ना. म्हणटा कशें मागीर खंयच्यान सुरू करचें तीच कळना, कळ्ळें न्ही. पण तुका विचारल्यार तूं येता. येता म्हाका काय, भुरगीं कोणी आयले जाल्यार ऑलवेज हेल्प देम. मॅथमॅटिक्साची सुद्दां भुरगीं केन्ना येतालीं पयलीं, म्हाका ते आतां मॅथमॅटिक्सांत तकली म्हणजे हातूंत ह्या वयार. तुका गणीत कित्याक आवडूंक लागलें? गणीत ते जन्मतात घरा आशिल्लें, आमचे रोमोल आशिल्लो, आवय आशिल्लो, ते गणीत म्हणजे सामकेंच आवडीचें म्हज्या, की इतलें की हांवें तातूंत स्पेशलायज केलें गणितांत, कळ्ळें. पण तें प्रिसायज वता गणीत. गणितांत म्हाका साहित्यांत सुद्दां मुदीर तीक कशें तितलें परत रिपीट केन्नाच जायना म्हज्या हातूंत. एकदां तुमकां सुरवाती सांगत न्ही, ज्योतिबाई हांगा रावता तिवरे माशेलांत, परत सकयल तिवरे म्हाज्या येवचेंच ना. तें येवप म्हणजे ताचो अपमान करप ताच्या मेमरीचो वाचकाच्या. अशें म्हणजे हे गणितांत शिकयलें, एक्स इक्वल टू वाय, ए इज इक्वल टू बी, अशें तें सामकें सुटसुटीतपण, सामकें तो काळपण हें गणितांत म्हाका शिकयलें. आनी संगितांत लय हाडली. तुमकां बुद्धीबळ खूब आवडटा, वाचलां कशें म्हणजे बुद्धी जेन्ना पळय तूं जसो कसो म्हणटा की अभ्यास करपाक जाय, तसो मुकेश बाब म्हणून अभ्यास कर, पूण तुजे कडेन बुद्धी आसा आनी बळय आसा. सो हे बुद्धीबळ हें इतलें कशें म्हणजे कॉलेजी तुमचे बरें. तुमी आतां हें बुद्धीबळाची गजाल म्हाका इतलें आवडलो विचारलें, तें खंय तुमकां याद उरल्या जिवनगंधा तुवें बुद्धीबळ म्हणून लेख बरयला. ते मागीर हांवें सोडलें, कितें कॉलेज जातकच ते चॅस पळयता की एज चड जाता तेन्ना मागीर तकली तापता मेंदू भुरग्यान ते. पूण ताणें म्हाका कितें तरी गजाली शिकयल्यो ताणें बी. थंय हांवें कॉलेजांत आमी रिप्रेझेंट करून चॅम्पियन बी आशिल्ले. हालींच तो गुकेश म्हणून वर्ल्ड चॅम्पियन जालो इंडियेचो. ताजेर तो 8 बातमी आयिल्ली, हांवें रोखडोच लेख बरोवन आयलो तो छापून एका दैनिकान मराठी. तर ते सगळें अजापूच जालें, इतलें फास्ट कसो बरयलो काय म्हणून. म्हाका ते संबंद पाठ आसा न्ही. आतां तुमी सांगलें जाल्यार चॅसाचेर हांव आतांच एक वर उलोवंक शकता. वेरियस म्हणजे चॅस हो विशयूच भारतीय, ग्रँडमास्टर म्हणजे कितें, भक्ती कुलकर्णी, सगळें कितें कितें गोंयची बाकीचे वर्ल्ड चॅम्पियन सगळें उलोवंक शकता. येदो व्हडलो विस्तारीत आवडीचो विशय तो. आनी खेळ्ळोय बी तूं? खेळ्ळो, सामको खूब खेळ्ळो. आतां ना दोगी जाणटेपणां क्रिकेट ना पूण तें हें आसा, हें दवरता, कितें कितें घडटा तें लक्ष आसता. एक शेवटचो प्रश्न, लेख आनी निबंध हाचो फरक कितें? लेख आसता न्ही ज्योतिबाई, तातूंत म्हणजे विचार चड आसता, थॉट चड आसता. आनी निबंध पळय आसता तो बंद सगळो बांदून घेता आपल्याक लालित्या भितर, लालित्यमय आनी काव्यमय भाशा. वैचारीक हांव दोनूय बरयता, पूण थंय म्हाका चान्सूच जायना कितें बरयतना. जेन्ना समज जिवनाचो उद्देश जावं आध्यात्मिकता बी अशी घेता, फिलॉसॉफी, तेन्ना लालित्य चड घालूंकूच मेळना. ते मातसो ड्राय कसो आसता तो, म्हणजे बरो आमाड्या भितर बी ओलसाण आसता केन्ना काडटनाच तुका, तशी ती ओलसाण हांगा मेळटा. आमाडो हे निबंध आसता ते, आनी हें प्रकरण मातशें वेगळें आसता. हातूंत आमी कोट घालूं येता आनी कितें घालूं, निबंधान तुका तें कांय घालूंक मेळना. ना मातशें वापरूं येता पूण चड हेवी घालूंकूय मेळना, कितें वैचारीकता कमी आसता तशी. शाळेन आमी शिकता एक निबंध बरयता, आई 4 पोळी जाता की आमकां विचार करपाक लायता. ते वाचन आसल्यारूच तो फुडें वता न्ही, नाल्यार तो फुडें वचना. वैचारीकता चड आसता त्या लेखा भितर. आनी हांगा लालित्य काव्य बाकीचे पळय आसता न्ही, भाशा बरी ओली ओली थपथपीत बरी हे केल्ली तशी. पयशे बाब तुमी म्हणजे तुजें अभिनंदन करताच हांव, पूण बरें तुमी उलयलें आनी तुमी साहित्या विशयी जें कितें सांगलें, आतां शेवटचें तुजो आकाशवाणी वयलो एक आवाज आमकां आयकुपाक जाय, ते सांगून आमी ह्या मुलाक सांगता करुया. तुमकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी पणजे दूरदर्शनान म्हजी आज ही अपुरबाय केली, आपलोच कसो हो पुरस्कार मेळिल्ले खातीर. आनी इतल्यान
ज्योतिबाई कुंकळकार हांणी घेतिल्ली साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त लेखक मुकेश थळी हांची ही मुलाखत सोंपली. नमस्कार.